इतलो पाऊस पडटा कारापुरान हांगासर तरी सुद्धा तुम्ही बसला कितें सांगपाक सोदता? इतको पावस पडटा हांगासर आनी आयज आमकां 67 डेज जाले आमी हांगा प्रोटेस्टाक बसला. कोणाकून हांगा जाग येना, खंयच गेल्यार आमकां न्याय मेळना. आमी ट्रायबल आसून आमकां हांगासर न्याय मेळना तेन्ना आमी आतां अन्याय आमचेर जाता. आमी हांगा बसला आतां 67 डेज जाला. आतां इतलो पावस पडटा बसलात आमी इतले पाणयाचे कोण जाला सारके. गाडयो येता आमचेर उदक सुद्दां मारता पूण आमी हांगा बसल्या. पूण सरकाराक जाग येना. जो पर्यंत सरकाराक जाग येना तो पर्यंत आमकां आन्सर मेळना. हांगासले लोधा प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आमी हांगाची उरची ना. तर विश्वजिताक केन्ना जाग येतली न्हू. आतां सीएमाचें करून जालें. आतां विश्वजीत सुद्दां आहा भितर न्हू. तेणी ह्यो जागो सगळो आमचो तेणी सगळो विकला आनी डोंगर सगळो आमचो काबार केला तेणीन तो. आतां ताका जाग येवंक जाय आनी तेणी येवन ते आमकां हांगासर हें करूंक जाय, आन्सर दिवंक जाय. आनी तो लोधा हांगा दिला तसो बंद करूंक जाय. आता तुम्ही बसला पळय थंयसर आतां चिखल जाला सगळे, तुम्ही माती बीन घातला पळय. तेजो पाणी सगळें भरता. जसो मोठो पावस येता पळय तसो पाणी भरता न्हू. तर कितें म्हणून आता थंय आमी 2-3 हे पिशवे आतां व्हडले व्हडले मातयेचे हे हाडून वतले. चिऱ्यांचे कवर कशें घातला तरी सुद्दां थंय पाणी भरपूर उरता आनी चिखल जाला. आनी ते चिखल हे पळय सगळें आमचेर हांगा उसळटा तरी सुद्दां आमी बसला. कोणाक जर बरें देवान काळीज दिलां बरें जाल्यार कोण तो येवन आमकां हांगा विचारतलो आनी हांगासले आमकां उठयतलो. आपूण बाबा ह्यो कारापुरान लोधा येवंक दिना तेन्ना आपूण तुमच्या वांगडा आसा अशें सांगून ह्यो बंद करतलो प्रोजेक्ट. कोणाक देवान बरें काळीज दिला जाल्यार आनी पाशाणी काळीज दिला आनी आमचे अशें हाल तांकां स्लाब जर घेवपाचें आसा न्हू जाल्यार ह्यो आमी अशें आमकां तो तळमळयतलो हांगासर अख्ख्या पावसान असल्या. गिमभर आमकां कसलें काम करूंक दिवना. गिमभर 2 म्हयने आमी हांगा बसली. पावसाचो कसलेच आमकां कितें बाजार हे ते हाडूंक सुद्दां दिवना तेंच्यांनी. भुरगीं सुटी पडली भुरग्यांक ती अख्खी सुटयेभर आमी हांगा बसली भुरग्यांक घेवन. आनी आतां पावस सुरू जाला आतां बी आमकां ते बसचें पडटा. आनी आतां इतलोय पावस पडटा तरी सुद्दां तुमी हांगा बसला. फुड्यान पाणी भरोन सगळें चिखल जाला. हांगासर फाल्यां सकाळीं कोणाक जर कितें जालें जाल्यार हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? आतां रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हटल्यार तांकां कळोंक जाय न्हू आमकां उठोवंक जाय काय नाका. आतां सिनियर सिटीजन आतां जर गिमभर हांगा उदीक पियाली थंड आतां थंडी जातली कोणाक. आतां हेका सरकारूच म्हणपाचो रिस्पॉन्सिबल. कित्याक सरकारूच हे सगळें घडयता गांवांनी न्हू. प्रोजेक्ट येदे व्हडले हाडून आमकां आमचेर अन्याय करता हे सरकार करता न्हू. आतां कोणाक कितें जाल्यार आमी ताका जबाबदार धरचो पडलो सरकाराकूच. तूं इतले दीस आमकां न्याय दिल्ले हांगासले आमी उठ्ठले आसली. तुका कांय खबर ना खंय न्हू.